नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीच्या भारत मंडपान युग्म परिशदेंत वांटो घेतले. चारधाम यात्रे खातीर उत्तराखंडाचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी जिल्लो न्याय दंडाधिकाऱ्या वांगडा बसका घेवन नियाळ घेतलो. केंद्रीय शेती, शेतकार कल्याण आनी ग्रामीण उदरगत मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी काल देशांतल्या सुमार 731 कृशी विज्ञान केंद्रां वांगडा व्हर्च्युअल बसका घेतली. दोन्ही राष्ट्रांमदल्या वेपार मुक्त करारा खातीर वाटाघाटी करपा खातीर केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल लंडनांत ब्रिटनाचे वेवसाय आनी वेपार राज्य सचीव जॉनथन रॉनल्ड्स हांची भेट घेतली. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीच्या भारत मंडपांत युग्म परिशदेंत वांटो घेतले. संस्कृत भाशेन युग्म शब्दाचो अर्थ संगम असो आसा. सरकारी शिक्षणीक मळार उद्देग धंदे आनी नवनिर्माण करपी फुडाऱ्यांक एकठांय हाडपी ही पयली रणनीती परिशद आसा. वाधवानी फावंडेशन आनी सरकारी संस्थांच्या संयुक्त गुंतवणुकींनी सुमार 1400 कोटी रुपयांच्या सहकार्याच्या प्रकल्पांत चालना दिल्ल्या देशाच्या नवनिर्माण प्रवासान योगदान हे परिशदेंत वरवीं दितले. चारधाम यात्रे खातीर उत्तराखंडाचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्या वांगडा बसका घेवन नियाळ घेतलो. ही यात्रा फाल्यां सावन सुरू जाता. पुष्कर सिंग धामी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान अशें म्हणलां की 2 मे दिसा सावन भाविकांक केदारनाथ धामाचेर बाबा केदार हांचें दर्शन घेवंक मेळटलें. चारधाम यात्रे खातीर काल सावन नोंदणी सुरू जाल्या. ज्येश्ठ नागरीक, विदेश पर्यटक आनी हेरांक सोंपे तरेन नोंदणी करपाक मेळची हे खातीर प्रशासनान उपाय घेतल्यात. हे यात्रेक भाविकांची गर्दी जाता ते फाटभुंयेर मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी सुरक्षा वाडोवपाचो आदेश दिला. केंद्रीय शेती, शेतकार कल्याण आनी ग्रामीण उदरगत मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी काल देशांतल्या सुमार 731 कृशी विज्ञान केंद्रां वांगडा व्हर्च्युअल बसका घेतली. शेती मळाच्या उदरगती खातीर काम करपाचेर तांणी भर दिलो. ह्या मळार खूब वाव आसा अशें तांणी म्हणलें. 45% लोकसंख्या शेती मळा वांगडा जोडिल्ली आसा आनी देशाचो 18% GDP शेती मळांतल्यान येता अशें मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी मुखार सांगलें. शेती मळाचेर उदरगत सादपा खातीर आनीक परिणामकारक रितीन काम करपाची गरज तांणी उक्तायली. शेतकारांची तांक वाडोवपा खातीर प्रशिक्षणाचेरय भर दिवपाचेर तांणी सांगलें. ह्या माध्यमांतल्यान शेतकार स्वयंपूर्ण आनी सशक्त जातलो अशें मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें. शेताक लागपी सारें आनी हेर गजालींचेर सगळ्यांनी लक्ष दिवचें आनी बरें पीक काडचें अशें तांणी सुचयलें. दोन्ही राष्ट्रांमदल्या वेपार मुक्त करारा खातीर वाटाघाटी करपा खातीर केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल लंडनांत ब्रिटनाचे वेवसाय आनी वेपार राज्य सचीव जॉनथन रेनॉल्ड्स हांची भेट घेतली. गुंतवणूक संबंद आनी द्विपक्षीय वेपार घटमूट करपाच्या हेतान 2 दीस चर्चा करपा खातीर मंत्री गोयल लंडनांत पावले. भारत आनी ब्रिटन हांचे मदल्या मुक्त वेपार कराराचेर उलोवणी परतून सुरू करतात आनी दोनूय देश ही कबलात मुखार व्हरपाक कटिबद्ध आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणदीप जयस्वाल हांणी सांगलें. पोप फ्रांसिसांचो उत्तराधिकारी वेंचून काडपाची गुप्त परिशद फुडल्या म्हयन्याच्या 7 तारखे सावन सुरू जातली अशें व्हॅटिकनान जाहीर केलां. 21 एप्रिलाक पोप फ्रांसीस संवसाराक अंतरिल्ल्यान उपरांत संक्रमणाचें वेवस्थापन करपी कॉंग्रिगेशन फॉर कार्डिनल्साच्या अधिवेशनान हो निर्णय घेतला. परंपरे प्रमाण काल पर्यटकांक बंद केल्ल्या सिस्टीन चॅपलांत मतदान जातलें. संवसारांतल्या 225 कार्डिनलांतले फकत 80 वर्सां सकयल्ल्या 135 कार्डिनल हे वेंचणुकेंत वांटो घेवपाक पात्र आसात. उद्देगीक उत्पादन निर्देशकान IIP भारताची उद्देगीक उत्पादन वाड मार्चांत 3% वाडली जाल्यार फेब्रुवारीन सुदारीत वाड दर 2.7% आशिल्ली. IIPच्या 3 मुखेल घटकां मदीं वीज निर्मितींत 6.3% वाड जाली. उत्पादनांत 3% वाड जाली जाल्यार खण वेवसायांत फाटल्या म्हयन्याच्या तुळेन मार्चांत 4% वाड जाल्या. आंध्र प्रदेशांतल्यान जावपी राज्यसभेचे पोटवेंचणुके खातीर भाजपान पाक वेंकट सत्यनारायणाचें नांव उमेदवार म्हणून जाहीर केलां. काल भाजपा केंद्रीय वेंचणूक समितीन उमेदवारांचें नांव निमणें थारायिल्लें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान
संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधीक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. परतून एक फावट येवकार. राष्ट्रीय ग्रीन हायड्रोजन मिशनांतल्या MSME म्हणजे सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देगा खातीर आयज नवी आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्रालय नवी दिल्लीच्या अटल अक्षय उर्जा भवनात कार्यशाळा घडोवन हाडटले. ह्या कार्यशाळेंत शाश्वत हायड्रोजन अर्थवेवस्थेक आकार दिवपाक MSMEची म्हत्वाची भूमिका आसतली. ह्या उदरगतशील क्षेत्रांत नवनिर्माण आनी वाडी खातीर MSME म्हत्वाचे आसात. घटक आनी उपकरणां विकसीत करपा खातीर तंत्रगिन्यान सहकार्य, ग्रीन हायड्रोजन पुरवण साखळींतल्यान संद, जैवद्रव्य मार्ग वापरून विकेंद्रीय हायड्रोजन उत्पादन आनी मोल साखळींत गुंतवणूक उत्प्रेरक करपाची रणनितीचो आस्पाव जाता. अमेरिके कडेन वेपार कबलात करपा पयलीं देशा मदल्या भारत आसपाचो शक्यताय आसा अशें अमेरिकेचे खजिना सचीव स्कॉट बेसेंट हांणी सांगलां. भारतांतले तुळेन वेपारी वातावरण आनी मर्यादीत बिगर दरवाड आडमेळी ही प्रगतीची मुखेल कारणां आसात अशें बेसेंट हांणी सांगलां. संवसारीक वेपारी तणाव वाडत आसतना अमेरिकेन ह्या म्हयन्याचे सुरवेक व्यापक शुल्क लागू केल्ल्यान ही घोशणा जाल्या. फाटल्या सप्तकांत भारताचे भेटी वेळार अमेरिकेचे उपराष्ट्राध्यक्ष JD व्हेन्स हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन वेपारी प्रस्नांचेर चर्चा केली आनी दोनूय वटांनी वाटाघाटी खातीर रस्तो नकासो स्थापन केला अशी पुष्टी केल्ली. आतां फुडलें पावल उखलप बिजिंगाचेर आसा अशें बेसेंट हांणी चीन विशीं टिप्पणी केली. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी देशांतराचेर लक्ष केंद्रीत केल्ले नवे कार्यकारी आदेश जारी केल्यात. तातूंत ट्रक चालकां सारकिल्ल्या वेवसायीक चलोवप्यां खातीर इंग्लीश भाशेंतल्यान प्रविणताय नेमांची अंमलबजावणी घटमूट करपाचो हेतू आसा. ह्या गरजेचेर दुर्लक्ष जाल्ल्यान भौशीक सुरक्षेचो धोको निर्माण जाला अशें राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प हांणी म्हणलां. शेनवारा दक्षिण इराणी प्रांतांतल्या हॉर्मोझगान प्रांतांतल्या शहीद राजाई बंदरांत जाल्ल्या व्हड स्फोटाक लागून आनी उपरांत जाल्ल्या उज्याक लागून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 70 मेरेन पावला आनी 1200 परस चड लोक जखमी जाल्यात अशी म्हायती इराणी अधिकृत खबरां एजन्सींतल्यान दिल्या. प्रांतीय राज्यपाल मोहम्मद अशौरी ताझियानी हांणी सांगलां की उजो पुरायपणान आळाबंद हाडला आनी सोडवणूक आनी आदाराची कामां अजूनय चालू आसात. हाच्या आदीं इराणाचे आंतरराष्ट्रीय मंत्री एकसंदर मोमेनी हांणी प्रांतीय राजधानी बंदर अब्बासान जाल्ल्या घातक स्फोटा फाटलें एक कारण म्हणून वळखून घेतलां. सरकारी IRIB TV कडेन दिल्ली मुलाखतींत तांणी ही गजाल सांगली आनी घडणुकेचें कारण थारावपा खातीर चालू आशिल्ल्या चवकशे विशीं विस्तारान सांगलां. सर्वोच्च फुडारी आयातुल्ला अली खामेनी हांणी हे घडणुकेची चवकशी करपाचो आदेश दिला. पंजाबान एंट्री ड्रोन प्रणालीची चांचणी पुराय जाल्या आनी भारत पाक शिमेचेर थोड्याच वेळान स्थापणूक सुरू जातली. स्थापन जाल्ल्यान ड्रोना वरवीं शिमे भायर घुंवळी वखदां, शस्त्रां आनी स्फोटक पदार्थांची तस्करी तपासप सोंपें जातलें. कावंटर ड्रोन प्रणालीचे कायदेशीर चवकशी कांय शिमेवेल्यान गांवांनी जाले. तरन तारण आनी अमृतसर जिल्ल्यांत चडांत चड ड्रोन घुसखोरी आनी घुंवळी वखदां आनी शस्त्र जप्त जातात. हे यंत्रणेक लागून पंजाब पुलीस मुखेली गौरव यादव हांणी सांगलां की घर मंत्रालय आनी शिमेचे सुरक्षा दळ हांच्या समन्वयान हें जातलें. ऑपरेशन कागराचेर राष्ट्रीय पावंड्यार भासाभास जावंक जाय अशें तेलंगणाचे मुखेलमंत्री रेवंत रेड्डी हांणी सांगलां. कागरा विशीं काँग्रेस पक्षान निमाणो निर्णय घेतले उपरांत सरकारी धोरण जाहीर करतले अशें तांणी सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा, आसाम, ओडिशा आनी मेघालयांत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. फुडल्या 5 दिसांत ईशान्य भारत गडगड वीज आनी वादळी वाऱ्या सयत हलको ते मध्यम पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. तशेंच हवामान खात्यान हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, अस्तंत राजस्थान, जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगित, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद हांगा आयज एकसुरा सुवातींनी उश्णतायेच्या ल्हारांची परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा अशें सांगलां. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीच्या भारत मंडपान युग्म परिशदेंत वांटो घेतले. 4 धाम यात्रे खातीर उत्तराखंडाचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी जिल्लो न्याय दंडाधिकाऱ्या वांगडा बसका घेवन नियाळ घेतलो.
केंद्रीय शेती, शेतकार कल्याण आणि ग्रामीण उदरगत मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी काल देशांतल्या सुमार 731 कृशी विज्ञान केंद्रां वांगडा व्हर्च्युअल बसका घेतली. दोन्ही राष्ट्रांमदल्या वेपार मुक्त करारा खातीर वाटाघाटी करपा खातीर केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल लंडनांत ब्रिटनाचे वेवसाय आनी वेपार राज्य सचीव जॉनेथन रेनॉल्ड्स हांची भेट घेतली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबऱ्यो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.